जेरमायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप। सर्वेस्पोर अशें सांगता, त्या काळार इस्रायलाचे सगळ्या कुळांचो हांव देव जातलो आनी ती म्हजी पोरसां जातोली। सर्वेस्पोर अशें सांगता, तलवारींतली वाटोवली तांकां अरण्यांत बोगसणे मेळ्ळे। इस्रायल आपल्या विसोवाच्या जाग्यार वेता, पयस थावन सर्वेस्पोर ताका दिश्टी पडटलो। सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला आनी म्हज्या मोगाक हांव थीर रावलां। इस्रायलाची आंकवारी हांव तुका आनी एकदां बांदूंक वेता आनी तूं बांदोन येतोली। नव्यान शृंगारलोली खुशाल कोत्तल्या बाराबोर आनी एक पावट ढोलकी घेवन तूं नाचूंक भायर सरतली। सामारेच्या दोंगराचेर आनी एक पावट तूं दाकामोळे लायतोली। वोंपी वोंपून गेले, ते आपले फळ भोगूंक येतले। असलो दीस येवचो जालो की राखणदार एफ्रेमाच्या दोंगरार बोबाट मारतले। उठात, सियोनात चडून वचूया, सर्वेस्परा आमच्या देवा सोरशी या। सर्वेस्पोर अशें सांगता, जाकोबा खातीर खुशालकायेन ताळयो मारात, राष्ट्रांच्या फुडाऱ्याक जयजयकार करात। पोरगोटात वाखाणात, आरडून म्हणटात, सर्वेस्परान आपले पोरजेक सोडयली, इस्रायलाचो उरलोलो जमतो। देवाचे उठणे, देवाचे वूड उपकार। आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो स्वभाव जातलो। जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता, तसोच सर्वेस्पोर आमकां राखता। म्हणुया, जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता, तसोच सर्वेस्पोर आमकां राखता। राष्ट्रांनो, सर्वेस्पोराचें उतर आयकून घेयात। पयशिल्ल्या जुव्यांक अशें सांगात, जाणें इस्रायलाक शिंपडायलोलो तोच तांकां जमा करता। जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता, तसोच तो ताका राखता। स्वभाव, जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता, तसोच सर्वेस्पोर आमकां राखता। सर्वेस्पोरान जाकोबाक गुलामपणांतलो भायर काडलो, बोलिश राजाच्या चपक्यांतलो ताका सोडयलो। सियोनाच्या दोंगरार येवन सगळीं संतोशान बोब मारतलीं। सर्वेस्पराचें उतर वर्तना भोगूंक, सर्वेस्पराचीं उत्तम वर्तना भोगूंक जम्या जम्यांनी लोटून येतलीं। स्वभाव, जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता, तसोच सर्वेस्पोर आमकां राखता। तेन्ना चेडवां संतोशान नाचतलीं, तरणाटे आनी म्हातारे बाराबोर आनंद भरीत जातलीं। तांचें रुदन सोंपोवन तांकां दितलो संतोश, तांकां बुजयतलो आनी दुखाचे बदलेक दितलो खुशालकाय। स्वभाव, जसो सर्वेस्पोर आपल्या शेळ्यांक राखता, तसोच सर्वेस्पोर आमकां राखता। उद्गार। Soy सर्वेस्पोरा, soy सर्वेस्पोरा, soy सर्वेस्पोरा, soy सर्वेस्पोरा। एक व्हड प्रवादी आमचे मदें उपसलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो। Soy सर्वेस्पोरा, soy सर्वेस्पोरा, soy सर्वेस्पोरा, soy सर्वेस्पोरा। मातयो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान।
जेजू थंयसो भायर सरलो आनी थीर सिदोनाच्या प्रांतांत कोडसरून गेलो. आनी कानाच्या एके बायलेन त्या प्रांतांतली येवन अशें हुयेल मारली, सायबा, दाविदाच्या पुता, म्हजी काकुळट कोर. म्हजे दुवेक देंवचार जोबोर पिडापीड दिता. पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना, आनी लागीं येवन शिस्ताचे कोडे अशें प्रातून मागूंक लागले, तिका तो उपकार कोर आनी धाड, ती आमच्या फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें परतीपालून म्हणलें, म्हाका फकत इस्रायल घराण्याच्या सांडलोल्या शेळ्या सुरी धाडला. तरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सरपटली. तिणें मागलें, सायबा, म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, घरच्या भुरग्यांच्या खाण काडून सुण्याचे पेट्यांक दिवप सारकें न्हय. ताणें म्हणलें, खरें सायबा, पूण आपल्या दुनयाच्या मेजावेलें दोरनीर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेट्यांत खातात. तेन्ना परतीपालून जेजून ताका म्हणलें, आगे, वोट तुजो भावाट, तुका जाय तशें जावं. आनी तिची धूव त्याच घोडेर बरी जाली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानये वाकानी तुका क्रिस्ता. नियाळ एक ओस्तोरी पिडेंत आसलोली आपले दुये पासत जेजू लागीं पेकोवणी दिवंक मागणें करता. तिचे वागणुकेंत आमकां भावार्थाचें थीरपण दिसून येता. जुदेवांच्या चिंतना आनी समजिकाये प्रमाणे ही ओस्तोरी एक अणभवार्थी. जेजूचेर तिचो भावार्थ घडये ताची खबर आयकून आसलोलो आनी ती थीरपणान जाणा की जेजू तिचे दुयेक बरो करतलोच. खरें म्हणल्यार कानानीतकारांक आनी जुदेवांक पडनासलें. तांची दुस्मानकाय आदल्या कोरारांत आमकां दिसून येता. कानाकारांक लागून जायते फावट इस्रायल पोरया कुड्ड्या देवांक नमस्कार करूंक पावलोलीं. जेजू ह्या ओस्तोरीचो भावार्थ जुदेवांच्या दोळ्या मुखार दवरता आनी तिच्या भावार्थाची देखी वरवीं आपल्या शिसांचो भावार्थ वाडोवंक आशेता. ही ओस्तोरी जेजू लागीं थांबनासतना मागूंक फाटीं रावना. ओस्तोरीची थिराय तोखणाय करपा सारकी. आमच्या जिवितांत आमी पवित्र स्नान वरवीं भावार्थाचें देणें आमकां मेळ्ळां. आमच्या भावार्थाची थिराय कितली आसा काय? जेजूचेर आमचो भावार्थ उतरांनी व कोरण्यांनी आसा काय? आमच्या भावार्थाची थिराय आमच्या मागण्याच्या जिवितांतल्यान आनी जिविताच्या बऱ्या कोरण्या वरवीं दाखोळ जाता म्हूण विसरचें न्हय.